आज आमी 16 मोबायल रिकवर केला. हे ऑलमोस्ट आमी 3 म्हयने जाले आमी रिकवर एक एक मोबायल करत आसा आनी टोटल 16 मोबायल रिकवर जाले आमचे. सायबर टीम आसा पळय, कंटिन्युअस सर्वेलन्स करताले आनी जे आमचे मिसींग मोबायल येताले पळय, ते आमी सायबर सेल आमची टीम आसा ती सर्वेलन्स करून रिकवर केले. खंयच्यान धरले हे मोबायल सगळे? हे मोबायल आसा पळय, थोडे आवट ऑफ स्टेट आशिल्ले, थोडे नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट आशिल्ले, थोडे मडगांव एरियेक आशिल्ले. अशें करून आमी ते कडेन केले. कोणाक अरेस्ट बी केला? ना, अरेस्ट केलें ना आमी हितून, अरेस्ट केलें ना आमी, बट जे एक्चुअल खरे ओनर आसा पळय, तेंची आमी कंप्लेन घेवन मुखार तेजेर कारवाई करपाक सोदता. तुम्ही आउट ऑफ स्टेट जेन्ना मोबायल हाडटा तेन्ना तुमचो कोण स्टाफ वयता काय ते धाडून दिता? स्टाफूय वतात आनी ते पुलीस स्टेशन आसा पळय, तेंचे कडेन आमी इन कॉन्टेक्ट रावतात आनी एक एक फावटी तेंचो स्टाफ हांगा येवपाचो आसा जाल्यार ते तेंचे कडेन धाडून दिता. कितले कंप्लेन येता तुमकां म्हयन्याक हेंचे mobile loss? Mobile loss depend upon frequency, but not many. एक खंय आतां मोबायल शॉपार बीन रिकवर केले ओर विकलेले बीन तशें कितें आसलें? तशें आसा आनी थोड्यांक मोबायल मेळात ते तेमी हाडुनूय दिलात. थोड्यांक मेळ्ळा पळय, ते आमी तांकां फोन केल्ले तेन्ना तेमी सांगलें आपल्याक हे मोबायल मेळ्ळे म्हणून वाटेर पडले, सो तेमी विलिंगली दिलात. आतां हँड ओवर करतले तुमी तांकां? आमी हँड ओवर करतले. केसी कशे फारायल्ले, म्हणजे हातांतल्यान वता कशे, कशे जाल्ले, चोरलेले? ना ना, मिसींग मोबायल. मिसींग. हय, मिसींग. मडगांव पुलिस स्टेशन का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और इसमें सबसे ज़्यादा हेल्प किया है वरुण देसाई सर ने, जो आज मुझे मेरा फ़ोन मिला है। अराउंड 2 इयर्स के बाद मुझे मेरा फ़ोन मिला है। Thank you so much. कहाँ से गुमा था आपका फोन? मेरा यहाँ पे मडगांव शेरोडम से मेरा फ़ोन मिसिंग हुआ था, सो मैंने कंप्लेन रजिस्टर किया और बाद में उन लोगों ने बहुत हेल्प किया है। हमेशा फॉलोअप लेते रहे, बताते रहे मुझे कि मैं लोग फॉलोअप ले रहा हूँ, सब चीज़ें। तो ये फ़ोन मुझे मिला है अभी। नाम क्या आपका? हाँ, मेरा नाम दानिश। हांव संजय प्रभू, नावेल रावता. फेब्रुवारी म्हयन्यान म्हजो मोबायल चोरी गेल्लो आनी हांवें पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केल्ली. कंप्लेन केली तेन्ना तांणी सांगिल्लें ताका आमी दुसरी मोबायल, तुज्या मोबायला भितर दुसरी सीम वतकच तुजो मोबायल ट्रॅक जातलो सांगिल्लें. आनी स एक 6 म्हयन्यान तो मोबायल ट्रॅक जालो आनी रोखडीच म्हाका मॅसेज आयली आनी हांवें तांकां रिपोर्ट केलें अशें मॅसेज आयली म्हणून. आनी रोखडेच तांकां ताका फोन करून सांगलें. ताजे बद्दल मडगांव पुलीस स्टेशनार सगळी टिमीक thank you म्हणटा हांव. आनी तो शेणिल्लो फोन आमकां रोखडोच हाडून दिलो आनी आयज तांच्यांनी आमचो सगळ्याक सगळ्या आमकां हँड ओवर केल्लो आसा. सगळे टिमीक परत एक वेळा thank you म्हणटा. Thank you.